मायमोगाचो येवकार हांव भक्ती पै बाळगी. सुरेख पळोवया आयच्यो हेडलायन्स. पर्यटक आनी गोंयकारां मदीं वाडल्यात वाद. दर्यादेगेर उक्ताडार येतात गुन्यांवकारी घडणुको. लोकां मदीं हुस्को निर्माण. राज्यांत खुनी हल्ले, कायदो आनी सुवेवस्था धोक्यांत. दाबोळी उदक दूषित जावपाच्या प्रश्नाविशीं संकुलाच्या बिल्डराचेर खर कारवाय. संबंदीत सगळे प्रकल्प केल्यात स्थगीत, पूण सुवातेर अजूनय चलता काम. भौशीक सुरक्षेविशीं वाडला हुस्को. बिल्डराच्या गैरहजेरीची माहिती. पास्का हो क्रिस्तांवांचो मुखेल उत्सव. जेजू क्रिस्ताच्या पुनर्जीवनाचो हो दीस. आर्च बिशप फिलीप नेरी कार्डिनल फेरावान समस्त गोंयकारांक दिलो पास्का निमतान संदेश. आनी आतां आयच्यो कोंकणी खबरो विस्तारान. गोंय हे पर्यटन थळ म्हणून फामाद आसा, पूण आतां पर्यटक आनी लोकां मदीं वाद वाडत आसात. दर्यादेगेर गुन्यांवकारी घडणुको उक्ताडार येत आशिल्ल्यान हुस्को निर्माण जावपाक लागला. शेकांत चल्लां कितें हो प्रश्न परत परत उप्रासपाक लागला. खुनी हल्लो, उजो पेटप ह्या घडणुकांनी वाड जाल्या. कायदो आनी सुवेवस्था धोक्यांत आसा म्हणपाक अतिताय जावची ना. मजगतीं हरमल दर्यादेगेर इलेक्ट्रीक स्पार्काक लागून शेकाक उजो लागलो. सुमार 20 लाखांचें लुकसाण जाल्ल्याचो अदमास आसा. पळयात. राती साधारण 2:30 ते 3 दरम्यान हांगासर आमचे दोग जाण स्टाफ बसलेले. सगळीं रेस्टॉरंटां क्लोज आहात सध्या. सो ते जेवन बीन बेश्टे भायर बसलेले. बसतात तांकां खांब्याचेर कितें तरी लायट पेटलेले अशें दिसली. सो तेंच्यांनी पळयली जाल्यार पळयता जाल्यार लायट पेटलेली आहा, म्हणजे स्पार्क जालो आनी आग कशी पेटोवंक लागली. मेन लायन ही खांब्याची आहा पळय मेन, ते वयर खांब्याचेर. सो तेंच्यांनी झब्ब करून उठले आनी आपल्या ओनराक जावं स्टाफाक भितर सांगपाक गेले. ते न्हिदलेले सगळे, कारण सगळीं रेस्टॉरंटां ही बंद आहात सध्या. सो ते भितर वयतात, हेवटेनसून आग जास्ती उलोवंक व्हडलो जालो. व्हडलो जाता म्हणसर ते रेस्टॉरंटासून भायर येता म्हणसर दुसऱ्या रेस्टॉरंटान आग गेली. तेंचे माटो आसलेले, माटो मिटो काडूंक नासलेले, तांकां आग लागली. आग लागता लागता आग व्हडली जाली. सो तेंच्यांनी मागीर आपल्या ओनराक सांगले. ओनरांनी सगळ्या गांवच्या लोकांक फोन मारले. रातचो 3 टायम तरी जावन आसा सगळे लोक आमचे वाड्या वयले गांवांतले सगळे येवन आमी जाता तितको प्रयत्न करून सगळी आमी ही आग आसा ती पालयली. सगळ्या लोकांनी पालयली. इवन आमचे स्थानीक आमदार पासून राती हांगा पावले. SP PI पावलो हांगासर. आमदारान पासून स्वता आपूण बालद्यांनी उदक मारले. आमच्या सगळ्या लोकल आनी भुरग्यांनी बायलांनी सगळ्यांनी उदक मारले आनी ही आमी 1 वरा भितर सगळी हे आमची आग आहा ती नियंत्रणात हाडली. थंयसर सगळ्यांनी ऑलमोस्ट ही रेस्टॉरंटां क्लोज जालेले. फक्त तेंचे सामान भितर आसलेले, खुर्चे जावं टेबलां हे ते फ्रीज बीज अशे थोडे अशे आयटम सगळ्या रेस्टॉरंटांनी आसलेले. कितें आसा, सिलिंडर बंदूच जाल्लेले आहात. आमकां तांकां फुडें सिलिंडर मेळना. सो ताका लागून तेंच्यांनी हे फावटी बेगीन बंद केली. आनी ते सिलिंडर आसलेले तेंच्यांनी ते एका दुसऱ्या जाग्यार शिफ्ट केल्ले आनी ते खाली आसलेले. इवन आसले भितर म्हणून कांय प्रॉब्लेम नासलेलो. ते खाली आसलेले सिलिंडर म्हणटकूच तेचो कांय व्हडलो प्रॉब्लेम ना. पूण सगळ्यान व्हडली गजाल म्हटल्यार कोणाकूच कांय जिवाक कोणाची हानी जावंक ना. कॅज्युअलिटी कोणाचीच कांय जावंक ना. फायर ब्रिगेडची गाडी येतानाच तेंची रोमली थंयसर. पूण ते थंयसर स्टॉप रावंक ना. तेंचो साहेब आसलो नामदेव परवर, तेणी सगळ्या आपल्या स्टाफाक इन्स्ट्रक्शन दिले की तुमी जाता तशी वचोन तुमच्या हातींनी तरी आग पालया. तशेंच पुलीस बसून आमच्या वांगडा आसलेले. आमदारान तांकां इन्स्ट्रक्शन दिल्लेले की तुमी थंय बश्टे रावं नाका, वचा आनी कितें तरी हेल्प करा म्हणून. सो आमच्या वांगडा पुलीसूय आसलेले, फायरूय आसलेले. ते गाडी आपली बंद पडली म्हणून थंय रावंक ना. तेंच्यांनी आमकां हेल्प केली आनी आमच्या सगळ्या गांवांतल्या लोकां वांगडा तेंच्यांनी हेल्प केली आनी तेंच्यांनी आमकां आग पालोवपाक सहकार्य केलें. प्रायमरी म्हणजे आमकां राती 2:55 कॉल येयलो आनी इमिजिएटली टर्न आउट केली आनी विदीन 15 मिनिट्स टर्न आउट जाल्यार कंप्लिटली
आगीन हे रुद्र अवतार घेतलेलो. ओके सर. आमकां गाडी घालपाक कशीच आमी खूब ट्राय केली. हांवें एक गाडी घातली सुद्दां, पण गाडी आमची मोडली भितून रूम बी आनी हें जायना पालोवपाक मेळना. तरी आमी बकेटीन बी उदक मारून लोकांच्या मदतीन आनी आमचो आमदार साहेब अजितभाई स्पॉटार प्रेझेंट आसलो आनी त्याच्या सहकार्यान त्याच्या गायडन्सान सगळे आमी फूल रातचे 4 जायसर ती आग कंप्लीट केली. सर कितें लॉस जाले ह्युमन इंजुरी बी तशें कितें? ना, ह्युमन इंजुरी कांयच ना. सगळ्यांक आमी मॅनेज केले सगळे. ओके. आणि कितें लॉसीस सर? लॉसीस मे बी अजून नॉट एस्टिमेटेड केला, आयडेंटिफाय जावंक ना सारकें. तरी पण 4 ते 5 लाख जातले. ओके सर. कम्प्लिटली स शाप आसले. हां सर. सय ओनर हेचे हरमलचे लोकल. येस सर. सर रिझन कितें म्हटल्यार तुमी? मे बी शॉर्ट सर्किट जावं शकता. अजून आयडेंटिफाय आमी करूंक ना. ओके. आनी आमचे हायर ऑथॉरिटी आयडेंटिफाय मागीर करता. राती साधारण 2:30 ते 3च्या दरम्यान हांगा हो लायटीचो खांबो आसा, ते लायटीच्या खांब्या वचून कितें स्पार्क जालो आनी तो थंय हांगा शेड आसा त्या शेकाचेर पडलो आनी थंयसर उजो लागलो. आमचे 2 स्टाफ हांगा बसलेले, तेंच्यांनी तो पळयलो. सो तांकां बारीक दिसली म्हणटकूच ते पळयले आनी आपल्या स्टाफाक सांगपाक गेले की अशें आसा. मात तो स्टाफ आनी भायर सरता म्हणसर तो आग व्हडली जातात तेंच्यांनी आपल्या ओनराक हें केलें. हेका लागता म्हणसर फुडल्या शेका गेले, तेच्या फुडल्या शेका गेले. तेव्हा मागीर सगळ्यांनी एकामेकाक फोन मारून सगळे आमच्या गांवा वाड्या वयले लोक आसले पळय ते सगळे आमी हांगासर धांवन येवन आमी खूब प्रयत्न केले आग नियंत्रणात हाडपाचे, पूण आग खूब व्हडली आसलेली, तितून शक्य जालें ना. पूण तरी पण थोड्या काळान आमचे सगळे भुरगे जास्तीशे येवन सगळी ही आमी आग वालोवपाक समर्थ जाले. ओके. ही आग खूब व्हडली आसली, आटोक्यान येवपाक मातसो त्रास जाले. पूण आमचे वाड्यातले भुरगे सगळे आसले, बायलां मेले, सगळीं येयली आनी सगळ्यांनी आपले जाता त्या प्रयत्नान ही आमी आग सगळी आमी स्वता म्हणान बुजयली. तशेंच आमच्या वांगडा फायराचे आसलेले, तशेंच आमच्या वांगडा पुलीस आसलेले. फायराची गाडी येताना ती थंयसर कितें तरी प्रॉब्लेम जावन ती फुडें येवंक शकली ना. ताका लागून फायरवाले आनी पुलीस आमच्या वांगडा रावन तेंच्यांनी ती आग हें केली, पालयली. तसोच रातीक आमच्या जॉकी म्हणटात तेणी आमदाराकय फोन केलो. तो आमदार हांगा 3 पावला आपल्या स्टाफाक घेवन. आमदारानय वचून हांगासर कसलीच हें करिनासतना स्वता आपूण बालद्यांनी टाकयांसून बालद्यांनी उदक काडून मारलें आमच्या बरोबर. आमकां खूब बरें दिसलें की एक आमदार वचून आमच्या वांगडा आमच्या परिस्थितीक आनी आमच्या जे आमचे संकट येयला तेचे धांवन येयले, पुलीस धांवन येयले, SP PI सगळे येयले. तेंच्यांनी आपल्या स्टाफाक इन्स्ट्रक्शन दिले की बाबा तुमी रावों नाका, तुमी खंय उदक मेळटा ते. थोडे पुलीस बाबडे दर्यान वचून दर्यानसून बालदे हाडून वचोंक लागले. फायराच्यांनीय तशेंच काम केलें. गोवा 365 खातीर संदीप कामुलकार, मनीषा जाधव आणि वैष्णवी साळगांवकर. दाबोळे उदक दूषित जावपाच्या प्रश्ना मजगती प्रभू वायलटा संकुलाच्या बिल्डराचेर खर कारवाय केल्या आणि संबंधित सगळे प्रकल्प स्थगीत दवरपाची सुचोवणी दिल्या. पूण सुवातेर अजूनय काम चालू आसा. भौशीक सुरक्षेविशीं हुस्को वाडिल्ल्यान आनी थळाव्यांनी परत कागाळ करूनय बिल्डराच्या गैरहजेरीची माहिती मेळिल्ल्यान अधिकाऱ्यांनी चालू आशिल्ल्या प्रकल्पाचो तपशील मागला. खंयचे उल्लंघन सोसून घेवचे ना अशी शिटकावणी दिल्या. कांय दिसां आदीं दाबोळे एका बिल्डिंगेंत डायरियाचे दुयेंती सांपडले. डायरियाच्या दुयेंतींचो बरोच प्रकोप पळोवपाक मेळ्ळो. 150 वयर दुयेंती आशिल्ल्यान वाठारांत हुस्को वाडिल्लो. उदका पुरवण वेवस्थेतच दुशीतताय आशिल्ल्याचे स्पश्ट जाल्ले. मजगतीं उदका संसाधन खात्यान निवासी संकुलांतली बोरवेल सुविधाय सील केल्ली. गोवा 365 खातीर हिरू महाले, गौतमी गांवकार आनी सानिका नागवेकार. आता घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळया फुडल्यो खबरो. कुडचडच्या वेगवेगळ्या सुवातींनी अल्पवयीन चलयांचेर लैंगीक गैरव्यवहाराच्या प्रकरणा उपरांत दक्षिण गोंय पुलिसांनी कुडचडे भाजपाच्या नगरसेवकाचो पूत सोहम नायक हाका ताब्यांत घेतला.
या प्रकरणात जायत्यो टिका आणि प्रतिक्रिया येत आसात. पळयात रमेश नायक रावताचो रिपोर्ट. कुडचड्या जो 20 वर्सांचो जो भुरगो आसा सोहम नायक एका सद्याक क्रायम ब्रांचान अरेस्ट केले कडेन आसा आनी ताका चिल्ड्रन कोर्टान ताका कस्टडी दिले कडेन आसा. आनीक ह्या हितूंक म्हणल्यार 5 ते 6 केसी ज्यो आसात ह्यो रेजिस्टर जाले कडेन आसा क्रायम ब्रांचा फुड्याक. आनीक हांकां कुडचड्याची जे पुलीस आसात हे तपास करपाक मदत करतात. त्याच बरोबर NGO जी आसा आवडा वेगस ही तांकां खूब हेल्प करता. आनीक तेजे हेणेच हो स्टेटमेंट जो आसा हो आवडा ही घेवन केस जी आसा ही भक्कम रेडी करपाक सद्याक लागले कडेन आसा. सोहम नायक जो आसा हेणे एक न्हय आनीक आतां आमकां इन्फॉर्मेशन मेळटा कोताक आनीक कितलीशीं भुरगीं जीं आसात आनीक बाकीचे लेडीज आसात ही सद्याक येवन स्टेटमेंट आनी दिवपा लागले कडेन आसा. आतां हेजो आंकडो जो आसा हो कितलो पावतलो हो आजुनूय कांय कळना. एक्सिडेंट जाल्यार आमी झगडपा वता तेन्ना लोक कितें उलयता हे आमी विचार करतात. हांगा आमचे चलयेचे शारिरीक चोरी जाल्या, ल्हान भुरग्याची शारिरीक चोरी जाल्या. एक कायद्या विरोध, पॉक्सो कायद्या विरोध, गोवा चिल्ड्रन्स एक्टा विरोध जाल्यार आमकां आवाज ना. लोक कितें उलयतलो? लोकांनी सगळ्यांनी येवन तांकां तेंको दिवपा जाय. चल फुडें आमी आसा फाटल्यान. पेरंट्सांनी मिसींग रिपोर्ट दिला काय कितें? अनट्रेसेबल खंयच्या हेजेर म्हणटात. म्हण तुमकां सगळ्यांक टच आसा ती. आज टेक्निकल हे सर्वेलन्स इतले बरे आसा, ऑनलायन सर्वेलन्स इतले बरे आसा की खंय कोणी पावलो जाल्यार ताका डिटेक्ट करपाक इतलें कठीण ना. आनी आमचे पुलिसेक करूनय दाखयला. आमी आमच्या यंत्रणाचेर विश्वास दवरया. कारण हितून काय मोटिवेशन पुलिसेक ना की आमी करची ना केस म्हणून. ही केस तांची जावपाकूच जाय. समाज सुदारतलो जाल्यार असली विकृती भुरग्यांचेर चलची ना जाल्यार असले प्रिडेटर म्हणटा ते जसो वाघ येता आपले प्रेय फाटल्यान तशे लोक येवचे ना जाल्यार ते जावंक चले ते जावंक चोय. भुरग्यांचेर जो अत्याचार जाला ताका येस मेडिकल एविडन्स एक क्रुशल पार्ट ऑफ इन्वेस्टिगेशन बट इट इज नॉट द ओनली एविडन्स. Please note, it's not the only evidence. So, medical evidence जर कोणें रिफ्यूज केले, आमची बॉडी ऑटोनॉमी म्हणून आसता. म्हजो हक म्हज्या बॉडीचेर आनी मेडिकल ज्युरिस्प्रुडन्स आसा ते वेगळे आनी पॉक्सो एक्टाचे मेडिकल एग्जामिनेशन वेगळें. हातूंत खंय तरी कोण चुकलो तें हांव नकळो, पण जायते एविडन्स मेळटलेच मेळटले हा म्हजो पूर्ण विश्वास आसा. त्या भायर हांवें सांगलां तशें क्रायम डिटेक्शन जो क्रायम डिपार्टमेंट एलॉंग विथ द टीम करतात ते वेवस्थीतपणी चल्ला. आनी अशें न्ही की केसी बंद जाल्यात, पूण हो हांव नकळो कोण घालता तो पेपराचेर. पूण पयलो कंप्लेनंट मेळना जाल्यार ताच्या पेरंट्सान मिसींग रिपोर्ट दिल्लो काय कितें? आपले भुरगें जर घरांतल्यान ना ते वय कितें जावं आपलो मनीस घरांतल्यान ना एक मिसींग रिपोर्ट दिवपाचो आसा. आनी तें जर भुरगें मायनर जाल्यार ते किडनॅप केस जाता. पयलें इन्वेस्टिगेट करचें न्यूजपेपरान की हो रिपोर्ट दिल्लो काय ना तो. जर दिवना जाल्यार खंय तरी कोण तरी फोट सांगता अशें जाता. 25 ते 30 अल्पवयीन चलयांचे लैंगिक गैरव्यवहाराच्या प्रकरणात कुडचड्यार खवदळ पातळी. कुडचडे काकोडा पालिकेच्या नगरसेवकाच्या पुतान रानात आणि फ्लॅटात अल्पवयीन चलयांचे लैंगिक गैरव्यवहार आणि तांचो व्हिडिओ शूट करून तांकां ब्लॅकमेल केल्ल्याचे घडणुकेन गंभीर हुस्को आणि तणाव वाडलो. अखेरेक कुडचडे पुलिसांनी नगरसेवकाचो पूत सोहम नायकाक अटक केल्या. या प्रकरणात संबंधित आशिल्ल्या नगरसेवकाक भाजपा तेंको दिता असो लेगीत आरोप विरोधी फुडाऱ्यांनी केलो. हे घडणुकेचेर खर कारवाय जातली काय फुडें दबावा खाला गुंडलसांव जातले येता तो वेळूच सांगतलो. गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, मनीषा जाधव आणि ओमकार देशप्रभू. कोलवाच्या दर्याक मेळपी क्रिकांत सिवेज सोडिल्ल्यान दर्या दूषित जातालो. साबार कागाळी उपरांत आतां क्रीक नितळसाणीचें काम WRDन चालू केलां. दर्या पेड्ड्यार जाय मेरेन संबंदीत खंय आशिल्ले? अशीच सैमाची नासाडी जायसर सरकार दोळ्यार हात दवरतले? लोकांक प्रश्न पडला. पळयात रमेश नायक रावताचो रिपोर्ट.
आज आमी आसात ते कोलवा आयकॉनीक बिचाचेर आसात आनी हो आयकॉनीक बीच जो कोलवाचो आसा ह्या बिचाच्या क्रिकांतल्यान जी सिवेज सोडली आनी ह्या सिवेजीन आख्खो दरी जो आसा हो पिड्ड्यार जाल्लो आनीक आज हे जे WRD डिपार्टमेंट जे आसा हे आज निवळ करपाक हांगा पावले कडेन आसा आनीक ते आतां सद्याक ती सिवेज आसा ती दाट जाली आसा ही काडून भरून व्हरपाचें काम सद्याक चालू आसा. आमी जेन्ना हो हायलायट केलो इशू त्या टायमार जे स्थानीक जे स्मॉल हॉटेलवाले आसात हेणी प्रेस घेतले आनी तेणी सांगले की हे आमी सोडनात ही दुसरी सोडटा म्हणत. पूण आमी हेका मागतात जे ऑथॉरिटी आसा ही ऑथॉरिटी करता कितें. हें काम कोणाचें आसता, हें काम ऑथॉरिटीचें आसता. कितलो तेंप जालो हितूंक हें सोडटा ते सिवेज आनी हो दोरी सुद्दां हेजेर पिड्ड्यार करून उडयले कडेन आसा. गोवा 365 खातीर रमेश नाईक राऊत, गौतमी गांवकार आणि वैष्णवी साळगांवकार. परतून घेऊया एक व्यावसायिक विसव. विसव उपरांत येवकार पळया फुडल्यो खबरो. इस्टर म्हळ्यार पास्का हो क्रिस्तांवांचो मुखेल उत्सव जो निमण्या शुक्रारा उपरांत 3 दिसांनी जाता. भावीक व्हडा उमेदीन हो दीस मनयतात. जेजू क्रिस्ताचे पुनर्जीवनाचो हो दीस आर्च बिशप फिलिप नेरी कार्डिनल फेर्रावान समेस्त गोंयकारांक पास्का निमतान संदेश दिला. बो मानेस्त सिमियांव फेर्नांदीस आमच्या आदारी बिस्पा वांगडा तुमकां सोमेस्तांक एक खुशाल बरीत आनी कुरपेन बोललेली पास्कांची परब हांव आवंडेतां. जेजू क्रिस्ताचें पुनर्जीवनपण म्हळ्यार काळोखाचेर उजवाडाचें आनी निराशीपणाचेर बोरवांशेचें परम जैत. फुटयांनी झगड्यांनी आनी झुजांनी रेबोडलेल्या ह्या संवसारान पास्कांची परब आमकां समाजान शांतीचे आनी समाधानाचे दूत जावंक आपयता. पुनर्जीवन जाल्ल्या सोमयान हाडलोलें नवें जिवीत समोर उमतना गरजेक सांपडलेल्यांक आनी एकसुरपणान जियेतल्यांक आदाराचीं जावंक आमी तुमकां उलो मारता. पास्कांचो संतोश बऱ्या कोरण्या वरवीं परगटुया आनी आमच्या समाजान एकवट आनी शांती हाडूंक वावरुया. पुनर्जीवन जाल्लो सोमी जेजू आमच्या गोराब्यांचेर आनी आमच्या देशाचेर आपले शांतीचो आशिर्वाद घालो. गोवा 365 खातीर गौतमी गांवकार आनी सानिका नागवेकर. सप्तकाच्या शेवटाक वत आनी पावसाचो खेळ पळोवपाक मेळटलो. सांजे वेळार राज्यांतल्या कांय वाठारांत हलको पावस पडपाची शक्यताय हवामान विभागान दिल्या. आयतारा मळबांत कुपां दाटतली. सांजे वेळार हलको पावस वा गडगड पडपाची शक्यताय आसा. दिसाची सुरवात सौम्य धुक्यान जातली जाल्यार अचकीत कांय सुवातींनी हलको पावस हजेरी लायतलो. IMDन अदमास उक्तायला. तापमानात व्हड बदल जावचो ना. आयतारचे तापमान 34 ते 24 डिग्री सेल्सियस मजगती आसतलें. तापमानात उष्णताय घेवची भलायकेची जतनाय. दिसाची सुरवात धुक्यान कांय सुवातींनी हलको पावस गडगड घालीत पावसाची शक्यताय. तापमान थीर. आयतारचे तापमान 34 ते 24 डिग्री सेल्सियस. नुस्तेमारांक खासा शिटकावणी ना. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. गोवा 365च्यो आयच्यो कोंकणी खबरो हांगाच सोंपतात. ह्यो खबरो तुमकां www.goa365.tv हे आमचे वेबसायटीचेर पळोवपाक मेळटल्यो. ते भायर फॉलो करात आमचो फेसबूक आनी ट्विटर अकाउंट. मेळ्या परत पळोवपाक गोवा 365 मोग आसचो.